हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. तर कशी आहात तुम्ही सगळी? आम्ही सगळी बरी आसा. आणि आता नेसल्या खंय वचपा भायर सरता आमी. ते म्हणल्यार बोडगेश्वर जात्रेक म्हापसा. आयज पांचवो दीस. आयज 12 तारखेच्या स्टार्ट जाल्ले, आयज 16 तारीख. आयज 5 दीस जात्रेचो. तर आमी सगळी वचपा भायर सरता. म्हणल्यार हांव, अंशू, यश आनी मम्मी आनी पप्पा येता आमचे बरोबर आयज जात्रेक वचपाक. गर्दी आसतली चड, खबर ना कशी आसता. पोरू बी आमी गेले तेन्ना अशी चड लायनी बी रावपाक मेळना आमकां. रोखडें डायरेक्ट दर्शन घेवपाक बी मेळ्ळें. आतां पळोवया, टीव्हीचे हे दिसा बी पळयता गर्दी आसता म्हणून. तर पळोवया, जेवण बी आसता थंय. जेवण बी मेळ्ळें जाल्यार जेवन बी येतली देवाले. देवळा कडेन जात्रेक वचपाक भायर सरल्या सद्या टायम 3 जावपा येयले सांजची. दनपारची वचपाक भायर सरल्या, कित्याक सकाळची वयता आशिल्ली एक्चुअली. भुरग्यांक बी व्हरपा जाय न्हू. ती सकाळी इस्कॉलाक गेल्ली. जेवन बी रोखडी भायर सरली इस्कॉलांतल्यान येवन. आनी आतां पावता म्हणल्यार एक वर पूर्ण जाय आमकां पावता म्हणल्यार हांगसरलें कुडचड्या वयल्यान वचपाक. जात्रे पावले आमी आनी लायनी रावले देवळा भितर वचपाक. व्हडली लायन आसा. कितल्या पावता खबर ना. 4:30 जाली. घरा कडल्यान भायर सरता म्हणल्यार 3:30 भायर सरलेली. एक वर लागली पावपाक. पांचांक अशी लायनी उबी रावल्ली आनी आतां टायम 6 जावपा येयल्या. आनी आतां लायन इल्ली करून आतां मुखार सरता तशी आमी आतां देवळा कडेन वचपाक भितर सरता. आनी देवळा कडेन भितर वयता म्हणल्यार आनी एक अर्द वर जाय आमकां. इतली व्हडली लायन आसा. हांगा वॉयस ओवर दिता. जो देवळाचो जो कमिटी मेंबर्स आसा पळय देवा फुड्यान उबो, आनी तेच्या हातीचे अनंता कळ्याचे जो हार आसा तो मम्मीन घरा कडल्यान गुंथून व्हेल्लो. हांवें म्हणलेलें अशें की सांजच्या टायमार देवाच्या गळ्यांत फूल घालना न्हू, व्हरोन कांय फायदो ना अशें म्हणून. तरी सुद्दां तिणें आपले मनान अशें धरून आसूं तो खंय देवा गळ्याक पडल्यार पडटलो अशें म्हणून तिणें करून व्हरया अशें म्हणलें. आनी खरेंच देवाचे गळे अशें आंगार पडलो सुद्दां. तो आतां ह्या सायडीन त्या सायडीच्यान दोनी सायडीच्यान गांठ मारता आनी देवाच्या गळ्यांत घालता.
दर्शन बी घेतले बरें आणि मम्मीन एक अनंता कळ्याची एक हार गुंथून हाडलेले तो बी घातलो देवान गळ्यात चिंतून आशिल्ले हार गळ्या पडटलो म्हूण देवाचे कितें सांजचे टायमार घालिना न्हू फुलां आनी खूब आसता फुलां देवाच्या गळ्यात तरी तिणें हाडलेलो गुंथून तर देवा गळ्या पडलो ती सामकें खूश जालें सामकें आनी आतां फेरी पळोवपाक वयता. चला ये निकालो 20 रुपया वाहे 20 रुपया निकालो 20 रुपया निकालो ये निकाल 20 रुपया 20 रुपया 70 रुपया हाँ ते आयटम काढ 100 रुपया ते आयटम 100 हाँ वळ्या 150 रुपया काढ 3000 4000चे खंय ते सगळे रसिकोष्ठदेव बोडगेश्वरांचा आशीर्वाद घेऊन आणि त्यांची स्तुती गाऊन आपण आजच्या या सांज सुरांची या कार्यक्रमाची सुरुवात केलेली आहे. आपल्यातील प्रत्येक जण मनामध्ये काही ना काहीतरी आणि वेगवेगळी अशी इच्छा घेऊन कायम देवांच्या पायापाशी येत असतो, पण त्यातली एक इच्छा मात्र प्रत्येकाच्या मनात समान असते, एकसारखी असते आणि ती म्हणजे की श्रीदेव बोडगेश्वरांचा आशीर्वाद आपल्या पाठीशी असला पाहिजे, त्यांची कृपा दृष्टी आपल्यावर काय. फेरी भोवन येयली आनी आतां वयता घरा कडेन. गोबी कितें खाली आमी आनी तो गाडी हाडपाक गेला. रावले गाडयेक उबी रावले. गाडी पार्किंग बी खूब आसा, गर्दी आसा आनी जात्रे फेरी म्हळ्यार भरपूर फेरी आसा जात्रेची. सगळें अशें भोंवपाक वचना आमी थोडी जाय तितली फेरी भोंवली. जात्रे वचून येयले आनी च्या पिवपा लागून रावले. कितें ऑर्डर केलें ते मागीर ऑर्डर येता तुमकां. 2 डोसा ऑर्डर केल्या आनी 4 पाव भाजी केल्या, ती अजून येवपा उरल्या. भाजी ऑर्डर केली, पाव आनी भाजी ऑर्डर केली ती येयल्या. बॉम्बे पाव भाजी ऑर्डर केली, 4 केल्ल्यो. यशी बी घेतली. जस्ट पावले घरा कडेन आनी टायम 9:15 जाली. घरा कडेन पावता म्हळ्यार हांगसरल्यान म्हापशें वचपाक आमगे 1 वर लागलें आनी मागीर देवळा कडेन वचपाकूय 1 वर मायज लागलें. इतली व्हडली लायन आशिल्ली देवळा कडेन वचपाक आनी लायन अशी म्हळ्यार आतां स्टार्ट आसा न्हू जात्रा म्हणून चड गर्दीशी. आमी पोरू बी गेले तेन्ना आमकां इतली गर्दीला मेळना आशिल्लें आनी आमी सांजची जेवन सुद्दां येयली म्हूण ह्या फावटी आमकां जेवपा बी तशें कांय मेळना. आनी जेवपा बी रावलेली जाल्यार आनी चड वेळ जाता आशिल्लो. आतां 10 जावपा येयली. जेवपा बी रावलेले म्हाका दिसता 11 साडे 11 पावता आशिल्ले घरा कडेन. लोक भरपूर आशिल्लो. फेरी भरपूर भोंवोन सोंपना इतली फेरी. आमी सगळ्या भोंवपा अशी वचना, थोडी मातशी भोवली आनी जायंट व्हील बी त्या सायडीक लागल्या त्या सायडीक मातशी पयली आनी येयली. आनी भूक लागली आनी मदीं कांय खावनाशिल्ली. गोबी घेतलेली थंय हांगा जात्रेक
आनी मागीर येयली आनी मडगांव मागीर एक उडपी हॉटेलां रावली सगळी वेज अशी म्हणटा म्हणून वेज म्हळ्यार आमी नाशिल्ली वेज मम्मी पप्पा बी ती वेज आशिल्ली म्हणून मागीर उडपी हॉटेलांक गेली आनी मसाला डोसा आनी बॉम्बे पाव भाजी ऑर्डर केली आनी खाली आनी आतां पावल्या घरा कडेन. तर व्हिडिओ एंड करता जात्रेचो ब्लॉग हो. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज लायक शेअर एंड सबस्क्राईब करा. चॅनलाचे नवे असल्यास सबस्क्राईब करपाक विसरनाकात. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय.